सर्गींच्या बो मोगळा बापा, आमी तुका काळजांत अर्घ येता, कित्याक तो देवांचो देव, धन्याचो धनी, सरपदा देव तूं जावन असे, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन असे, अनाथांचो, विधवेंचो, परक्यांचो, दुबळ्या धाकट्यांचो बापाय तूं जावन असे, देखून आमी तुका अर्घ येता. हांवचो अल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत म्हणलो देव तूं जावन असे. सर्ग म्हजें शिंयासण, पृथ्वी म्हजी पांयाची मणे म्हूण तुवें सांगलें बापा. तरी कालत्यांचे मागणे तूं आयकते, हंकार्यांक, गरव्यांक, आपल्या काळजांत ओडपण चिंतल्याक धरणे तूं शेवटे आनी किरकोळ्यांक ल्हानाक तूं उंच उबारते बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता. वय बापा, जेन्ना आमी आमची पातकां वळखता आनी ती पातकां आमी सांडटा आनी तुज्या मुखार खालती जाता, तेन्ना तूं आमकां वेंगेन घेते, आरोन धरते. एका पातक्याच्या परतून थंय सर्गी संतोष पावतले म्हण तुवें सांगलें बापा. त्याच संतोशांत भागीदार जावंक आमी होगडे तोच सडवण्याचो संतोश परत जोडचे घेताय तुवें आमकां हांगासर हाण पावयले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तुजो मोग वर्तो, तुजी दया वर्ती जावन आसा, तुजी राजवडकी पदवी आनी महिमा ससाच्या ससनाक ती बाळता बापा. आकाश सरतली, भुमी सरतली, पूण म्हजें उतर सरची नात म्हण तुवें सांगलें बापा. त्या तुज्या उतरा खातीर, तुज्या मोगा खातीर, तुज्या दये खातीर हांव तुका अर्घ येता बापा. हो तरो वेळ तुजें उतर आयकूंक हांगासर तुवें आमकां जमो केले. तुवें बसयलो तो मजतदार, तो पाराकलीत म्हजेर आनी हांगासर तुज्या मोगान आयकूंक येयले ह्या सर भाव भयणीचे तूं पाटय बापा. आनी हांवें धैर्यान आनी उक्त्यान आनी पळय सक्तेन बरोवन हे उतर प्रगट करूंक आनी आयकतल्यांनी तेच पळय तुमचे सक्तेन बरोवन तें उतर मानून घेवंक, स्विकार करूंक आनी आपली जिणी तेच देवाच्या उतरा प्रमाणे बांदून हाडूंक आम्हा सर्वांक तूं कृपानी आदार दी बापा. हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी उसरशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत तुटयला म्हणून तुज्या काळजांनी सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. इस सडवण जोड घेवन जेजूच्या पांय तले येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, ह्या दिसांनी जायते घडीत आमकां आयकूंक मेळटे आसा प्रकृती विकोपा म्हणून. जायते कडेन जायते अवघड जावन आसा, विघ्नां जावन आसा. आमच्या देशान मात्र न्ही, भायल्या गांवांत जाल्यार जायते घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. एका कडेन पावस चड जावन घेवन आवूर येवन घेवन जायते लुकसाण जावन आसा. आनी अनेक जाग्यान ते गुड्डा कुसिता म्हूण सांगून घेवन थंयसर जायते नाश जावन आसा. थोडे कडेन दर्यो उसांबळ जावन घेवन लारा ताजे गड उतरून घेवन येवन घेवन जायते नाश जावन आसा. आनी थोडे कडेन भुंयकांप गी, आनी कडेन विपरीत धग जावन घेनी आनी जायते पावस गी, आनी कितें जावन घेवन जायते कडेन नाश या लुकसाण जावनच आसा आनी जायते लोक मरण पावनच आसा. हे प्रकृती विकोपा म्हणजे तुमी आयकलां आनी हे जावनूच आसा आनी मुखले दिसान आनी कितें सडोनूच वेताले, हेका कांय अंत ना. कित्याक म्हळ्यार प्रत्येचो शेवट लागीं पावला, ताजे अंत लागीं पावला. देखून आतां हे पुरा घडयता आमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी पवित्र पुस्तकांत आसली ती हर एक प्रावद जारी जावंक आसा. आतां पळया, देवान ह्या प्रकृतीक एक नियम दिला की ना. सूर्य, चंद्र, वारे, उदक, उजवाड, ह्या उजो कितें ते जावन दी, मनजाती सयती जावन दी, ताका एक नियम म्हणले आसा वैमू. आतां दर्याक सयती देवान सांगलें आसा की दिगस हे गड उतरून येवंक नजो म्हण घेवन. हर एकाक ताजे एक नियम म्हणले आसा. पूण आज कित्याक ती प्रकृती आपले नियम मोडून आसात? कित्याक ती नियम मोडून घेवन ह्या देवान रचल्या ह्या सर्वश्रेश्ठ म्हणल्या ह्या मनशांक नाश करनासात, संवाद करनासात. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांनी, ह्या देवान रचल्या ह्या मनशांनी देवाचे कायदे, देवाचे उपदेश, ह्या देवाचे नियम पाळूंक आमी चुकल्या, आमी ते तिरस्कार केला. देखून आज नियमी प्रकृती मोड आसा आनी लोकांक जायते नाश आनी देसवड करून आसा. भाव भयणीनो, पण पयले आमी देवाचे उपदेश मोडले. देखूनच केन्ना आमी देवाचे उपदेश मोडटा, मनीस देवाच्या विरोध रावता, तेन्ना प्रकृती जावन दी, हे मनजाती जावन दी, तांचे नियम मोडटात आनी मनशाचे विरोध ते जातात. तुमी आयकलां न्ही गी, निनेवाचे लोकांनी त्या शहरांत त्या लोकांनी उपास प्रगट केल्या वेळार तांच्या मनजातींक सयती उपासाक घालूंक ना गी, तांकां सयती प्राचीत करून लावंक ना गी.
आनी सुरू बुर्तुगल आयिल्ल्या वेळार देवा सगळी सृश्टी सगळ्या मनशांक नाश करतना त्या मनजातीक सहित नाश करून उडून नागी पळया नेगी आमच्या पथका वरवीं ह्या प्रकृतीचो बी नाश ह्या मनजातीचो बी नाश जावनूच आसा ह्या संवसारांत. आनी पळया आतां हे देवाची रचना आसा पळया भोव बळिश्ट ते जावन आसा वैमू वारें केन्ना म्हण रावूंक जाता गी भुंयकांपण्यो केन्ना म्हण रावूंक जाता गी पळया आतां फाटल्या दिसांनी कितले जाग्यांनी भुंयकांपण्यो जाल्यो आनी आमच्या संवसारांत इतले शिकपी इतले विज्ञानी सायंटिस्ट म्हणले आसात आनी इतले एडवान्स टॅक्नोलॉजी तांचे लागीं आसा तांच्यान सयत ते सोदून काडूंक जायना की खंयसर भुंयकांप जाता म्हूण घेवन इतले भुमीच्या गर्भांत कितले गी 200 गी 300 किलोमिटरचे भितर कितें जावन आसा ते तांकां सयत सोदून काडूंक जायना की पूण वय जाता जाल्लो उपरांत तांकां कळटा हां जालें म्हूण घेवन पूण तांकां सयत ते सोदून काडूंक जायना की तितले बळिश्ट ते जावन आसा. ते वारें जावं दी उजवाड जावं दी उजो जावं दी या दर्यो जावं दी आनी कितेंय जावं दी देवान रचले हर एक रचना भोव बळिश्ट ते जावन आसा मनशांक ते आडोवंक ते जायना वैमू. जाल्यार ह्या पवित्र पुस्तकांत देवाक वळखल्या प्रवाद्यांनी सेवकांनी देवाच्या मनशांनी सयत ह्या रचनेक आडयल्ले आमकां आयकूंक मेळटा की मेळना कितले दाखले आसा वैमू. जेजू न्हय आसतना सयत एलियान सयत एका उतरा वरवीं एका मागण्या वरवीं 3.5 वर्सां मोळप सयत धांपले. एलिशान आपल्याचे दगलो मारले आनी ते जॉर्दन न्हय 2 वांटे जायशे केले. मोइजेनी तशेंच केलें एक बदकाटी वयर उबारले आनी तो येदो व्हडलो तांबडो दर्यो 2 भाग जायशे केले. पेद्रो उदकाचेर सरलो शद्रक मेशक अबेदनेगो उज्यान ते पडले पूण तांकां लासूंक ना आनी एलियान सर्गांतना उजो हाडयलो जायते घडीता जेजून सयत वादळाक शांत केले उदकाचेर सरलो जायते घडीत आमकां आयकूंक मेळटा ह्या देवान रचले रचने सयत देवाच्या भुरग्यांनी देवाच्या सेवकांनी आडयल्ले आसा. पूण एक सकत आसा ते देवाच्या खंयच्याय मनशा वरवीं आडोवंक जायना सेवका वरवीं आडोवंक जायना देवदूता वरवीं आडोवंक जायना खुद्द देवा वरवीं ते आडोवंक जायना. असली एक सकत आसा ते कितें जावन आसा ते एक येयलें म्हणटना कोणाचें न्ही ते खुद्द देवाक तावन सयत ते आडोवंक जायना ते जावन आसा देवाचो क्रोध. देवाचो क्रोध खुद्द देवा वरवीं सयत आडोवंक जायना तो येयलो म्हणटना ते देसवट नाश केल्ले शिवाय ते फाटीं वचना. देखून आयकूया आमी एक देवाचें उतर इजायाचो बूक अवसर 40:7 आनी ओळ 11 कितें सांगता आमी आयकूया. इजाया चॅप्टर 47 वर्स 11 कितें सांगता आमी एक आयकूया. देखून वायट तुजेर येतले पळया वायट तुजेर येतले पूण ते मंत्रांनी पयस करूंक खंयच्याय मंत्रांनी ते पयस करूंक जायना तुज्यान जावचें ना. विघ्न तुजेर औचित्य येतली विघ्न औचित्य येतले पूण तांतली तुका निवारूंक तुज्यान जावचें ना. तांतून निवारूंक तुज्यान ते जावचें ना. ज्या नासाची तुवें कल्पना पर्यंत करूंक नाय पळय त्या नासाची तुवें कल्पना सयत करूंक नाय त्या नासाचें कर्ग तुजेर अचानक येतले. पळय हे दर पळय इतले नास येयले भाव भयणी खंयच्या म्हणे मनशान चिंतले आसा केदना म्हणे चिंतले आसा गी कोरोना व्हायरस असली एक पिडा आसा म्हण घेवन कोणाक म्हणे कळीत आसले गी आतां येयल्या उपरांत आमकां कळी जाला ओ सुनामी म्हणचे आसा भुंयकंपण्यो आसा जायतीं नांवां आमकां मागीर कळी जाता वादळ आसा अशें तशें म्हण घेवन पिडा आसात पूण ते नाश तुमच्यान ते कल्पना सयत करूंक जायना. सोदोम आनी गोमोरा कशें नाश जाले ते उज्या वरी तो उजो पडटा गी अशें बी आता गी म्हण केन्ना म्हण चिंतले आसा गी हे पावस येता म्हण घेवन बुर्तुगळ अशें उदक इतलें उदक भरता गी मनीस सगळें नाश जावन वयता केन्ना म्हण चिंतले आसा गी. आमकां ते चिंतूंक सयत जायना कल्पना करूंक सयत जायना तसलो नाश येतलो म्हण सांगता मुखार. ओके परत आमी 11 वळ. देखून वायट तुजेर येतले पूण ते मंत्रांनी पयस करूंक तुज्यान जावचें ना. विघ्न तुजेर औचित्य येतली पूण तांतली तुका निवारूंक तुज्यान जावचें ना. ज्या नासाची तुवें कल्पना पर्यंत करूंक नाय त्या नासाचें कर्ग तुजेर अचानक येतले. आतां कित्याक येतले 10वी वळ आमी आयकूया तातूंतच. तूं तुज्या खोटेपणांत सुरक्षीत म्हणून तुवें चिंतलें तुवें चिंतलें हांव म्हज्या खोटेपणांत हांव म्हज्या पातकांत हांव सुरक्षीत म्हणून तुवें चिंतलें आनी म्हणलें कोणूच म्हाका पळयना कोणूच म्हाका पळयना देव म्हाका पळयना कोणी म्हाका पळयनात हांव सुरक्षीत म्हणून तुवें चिंतलें. तुजे जाणवेन आनी गिन्यानान तुका वांकडे वाटेक पावयली. देवाच्या उतरावर तुवें जियेची असले देवाच्या कुशे प्रमाणे तुवें जियेची असले देवाची वाट तुवें सोदेची असले बगर ती वाट तुवें सांडून घेन आपलीच जाणवाय आपलेच गिन्याना वरवीं तुवें तुजें वाट धरले देखून
तुवें तुज्या काळजान म्हळें हां हांव आसा म्हजे भायर दुसरी कोणूच ना. हांव सदांकल आसतलो सुरक्षीत आसतलो म्हाका कांयच जावचें ना कितले पाता केल्यार देव लेखाक धरचो ना म्हणून आमी चिंता जाल्यार असले विघ्न असले नास अचानक म्हणल्यार बरी येतले भाव भयणीनो. आमकां ते कल्पना करूंक सयती जावचें ना. मागीर देवा कितले बोब मारा कितले मागणे भेटया कितले बलिदान भेटया खंयचे सेवकाक तुमी उलो मारा ते देवाचो क्रोध आमच्यान केदींच हाडूंक जावचें ना. एक पुटी देवलो म्हणटा केदींच तो हाडूंक जावचें ना. देखूनच तो क्रोध येनाशे आमी देवाच्या एकवटांत जिवीच्या मोगांत पवित्रत्वाच्या सक्तेंत सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार कितले की बरे भाव भयणीनो कितले की बरे ते जावन आसा तो देवाचो क्रोध आमी हाडूंक आमी शकता. आनी देवाची उतर सांगता हो क्रोध काय देवाच्या भुरग्यां खातीर निर्मिल्लो न्हय म्हूण सांगता. आमचे खातीर तो निर्मूग ना भाव भयणीनो. आमी आयकूं एक उतर तेसलोनिकाक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 5 आनी वोळ 9 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 9 कितें सांगता. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंग ना. आमकां ताच्या भुरग्यांक ताच्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंग ना. बगार समे जेजू क्रिस्त उद्देशी सडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्यांत. सडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्यात भाव भयणीनो. आमकां सडवण दिवचे खातीर आमकां आपोवन दिल्लें न्हय क्रोधा खातीर न्हय अमकोणा खातीर. आतां आमी संवसारी लोकां सांगता तांच्या रिती रिवाजा प्रमाणे तांच्या दस्तुरा प्रमाणे आमी जियेनातल्यार संवसारांत आमी आसा वय जेजू सांगलें न्हय की जसो हांव संवसाराचो न्हय ताणें बी संवसाराचे न्हय म्हूण की जेजू ह्या संवसारांत जेवंक ना की जेजू ह्या संवसारांत आसतना फेस्ता परबे गेल्लो ह्या लोकांक मानूंचे बरी तांच्या घरा वचूंक घेन तांचे सांगता खबरो केल्ल्यो या तांचे सांगता तांकां मानूंचे बरी जियेल्लो या तांचे रिती रिवाज पाळले या तांचे कितें सांगता गुंपीन आसले गोविंद जाल्ले असले घडयता आमकां आयकूंक मेळटा की ह्या संवसारांत जेजू आसतना खंय सरी गेल्यार पळया की बापाक महिमा बापाक महिमा बापाक महिमा आपणा सयती ती महिमा काण घेवन दवरूंक घेवं ना. सदांच खंय सर गेल्यार सयती देवाचे उतरच तो सुरू करतलो भाव भयणीनो. देखूनच आसा पळय आमी कालचेच आयकलां न्ही की पारव्या बरी सादे बळी जायची पूण सरपा बरी चतुर आसूंक जायची भाव भयणीनो. पातकाचे संदर्भ हर एक दीस म्हणल्यार बरी आसात. कशें ते पाताक संवार करता म्हूण सांगूंक जायना भाव भयणीनो. उतरा वरी वेगळी दिश्टी वरी वेगळी या खंयचे घडिता वरी वेगळी त्या पाताक येयले म्हणटा तो जागो आमी खाली करूंक आसा तो जागो जाता न्हू आमी पळोवन वचूंक मागीर थंय रावल्यार मागीर आमकां तो पाताक आमकां सोडिना भाव भयणीनो. देखून देवान आमकां त्या क्रोधा खातीर आमी निर्मूंग ना म्हूण घेवन पूण पळया देवाचो क्रोध आसा पूण देवाची काकुळट आसा की ना देवाची दया आसा की ना. एका शिकवण्यांत ब्रदर विक्रम ब्रदरान ती कुसाचो संदेश म्हळ्यार शिकवण्यांत बरें सांगलां वय जेजूच्या काकुळटे विशयांत. जेजू उमकळून आसा उजवाक एकलो सोर आसा दावेक एकलो सोर आसा दोगूय जाण ताची निंदा करनासत. मागीर सुमार वेळा उपरांत एकलो सोर शांत जाता आनी जेजू लेगीत बोगसाणें मागता तुजे राज पदवी घेवन येतना म्हजो उडास कर म्हणून जेजू लेगीत सांगता. तक्षण जेजू ताका कशी काकूळ दाखयता पळय आजच तूं म्हजें सांगता वैकुंठांत आसतलो म्हणून. जेजून कांयच मनांत धरून आत्तां 5 मिनटां पयलीं वचून ताका खेळकुळा करनासलो निंदा करनासलो तूं देवाचो पूत घे म्हणून तामाशे करनासलो आत्तां एक 5-10 मिनटां पयले. मागीर ताका कितें भोगलें गे मन परिवर्तन केलें जेजू लेगीत बोगसाणें मागलें जेजूची काकूळ मागली कितले वगी जेजून ती काकूळ दाखयली पळया कितले वगी देवाची काकूळ देंवन येयली पळया. पूण ती काकूळ केदाळा पर्यंत देवाची काकूळ केदाळा पर्यंत आमी आयकलां न्हय की देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ताच्या उजव्याक बसून दीस आनी रात म्हणल्यार बरें आमचे पासून विनंती करनासा. आमी पातकां पडल्या वेळार आमचे पासत तो बोगसाणें या आमचे पासत तो विनंती करनासा. तो आसचे पर्यंत एक काकूळ ती दया आसतली पूण केन्ना तो उरतलो आनी न्हीद करूंक या फारीकपण घेवंक तो उरतलो ताजे उपरांत तो काकूळ मेळची ना भाव भयणीनो. ताजे उपरांत केवल फारीकपण केवल नीत केवल न्याय मात्र मेळटले. देखून आमी त्या न्यायांत त्या नितींत त्या फारीकपणांत आमी येवंक नजो त्या क्रोधांत आमी सांपडूंक नजो म्हणल्या खातीरच. देखून देवाची तर आपले खडाकीट म्हणटात पळय आसा कॉम्प्रोमायज ना भाव भयणीनो. सदां केदेंकच कॉम्प्रोमायज ना उक्त्यान आमी उलोवचेंच कोणाक बेजार जाता दुखता हे पर आमी चिंतूंकच ना. पयलें म्हण इल्लें सुरू हांव चिंतलो थोडे लोक भायर गेले न्ही गी म्हाका तांचे विशयांत कित्याक गेली ती आसली जाल्यार कितले बरें आसले जायते लोक आसले कितले बरें आसले पयलें आतां तें म्हज्या मनांत तसं ना. आतां सोडून गेल्यार काही व्हडले फरक की म्हाका पडना कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार कितें सांगता. जेजून जाल्यार पळया तो लोक ताका सोडून गेल्या वेळार जेजून तांकां कितें सांगलें 12 ताणें सांगूंक ना की 12 लोकांक तुमी वचूंक शकतात की उक्तें सांगूंक ना गी. जेजू भियेलो की तुमी गेल्यार म्हाका म्हजी गत कितें मागीर देवाचें राज कोणा परगट करचें म्हणून जेजू भियेलो की.
पळया न्ही आतां कितले लोक आमचे विरोध जावन घेवन ह्या देवाचे विरोध जावन घे ह्या जाग्यार पार्टीक गेल्ल्या विशयांत आमी कांयच खंत करूंक ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर कितें सांगता तांचे पासून आमी आयकुया. इजायस बूक अवसर 40:5 आनी वोल 23:26 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 23 to 24 कितें सांगता आमी आयकुया. देव सपूत काणून एक उतर सांगता पळया. म्हज्याच नांवान हांवें सपूत घेतला म्हजेच नांवान हांवें सपूत घेतला आनी म्हजें तोंड सत उलयलां आनी म्हजें तोंड सत उलयला. पाटी घेवंक जायना तसलें उतर हें. हा सपूत घेवचें म्हळ्यार आनी हे उतर हांव केदीकच हांव पाटी घेना. हे उतर घडतलेच म्हणल्यार अर्थ म्हजे मुखार सगळीं आपल्यो दिंब्यो मोडटल्यो. म्हज्या मुखार सगळ्यो आपल्यो दिंबी मोडटल्यो. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सपूत म्हज्या घेतल्यो. नांवान सगळ्यो जिबो सपूत घेतल्यो सपूत घेतलो. म्हणून फकत सरस्परा थंय आसा नीत आनी बोळ. केवल सरस्पर थंय आसा नीत आनी बोळ. ताचे रागार जाल्लीं ती सगळीं ताजे रागार जाल्ली ती सगळी लजेन बरोवन ताचेशी येतलीं. कशें येतली लजेन बरोवन ती येतली. भाव भयणीनो तकली मुळा घालून ती येतली. ताजे रागार जाल्ली ताच्या सेवकाचे विरोध जाल्ली ताका कश्टान घालून गेल्ली सक्कडे तकली मुळा घालून तुमकां निंदा केली अपमान केली तुमचे विरोध जाल्ले सक्कडे तकली मुळा घालून तितले सरस्पराच्या पांयांतले येतले. भाव भयणीनो अनेक उतर आमी आयकुया. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 13. जेरेमियाचो बूक अवस 17 आनी वोल 13 कितें सांगता आमी आयकुया. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 13. सरस्परा इस्रायलाच्या बरवशा तुका सांडटात ती सगळीं लजेक सांपडटली. तुका सांगता ती सगळी लजेक सांपडटली. जी तुजे तावन पयस सरतात तांची नांवां पाताळांत बरयलेलीं आसतलीं. पळयानेक ताका तांचे विशयान कांय खंत करूंक ना. देखूनच केदें दिसा देवाच्या उतराक आमी कॉम्प्रोमायज ना भाव. कितें बरयलां तें आमी सांगूंकूच आसा तें आमी दाखोवन दिवंकूच आसा. आतां पळया तुमकां हांवें एक सवाल विचारल्यार हांगासर आमच्या मदेगात कितले तुमी लोक आसात देवाचो मोग करतात म्हणून विचारल्यार सक्कडे हात उबारतात वय मू. सक्टांक की देवाचो मोग आसा जेजूचो मोग आसा सक्टांनी अशें आमी हात उबारता. पूण हांवें अशें विचारल्यार कितले तुमचे मदें तुमचे पैकी कितले लोकांक सैतानाचो मोग आसा म्हणल्यार कोण हात उबारतात की तुमी सोडा. देवसरची पिळगी सैती हात उबारची नात वय मू. ते कोण तेज्या अधीन कोण आसात पळया संवसारची ते लोक सैती हात उबारचे ना. तांकां सैती सैतान नाका वय मू. सैतान कोणाकय नाका. देव सगळ्यांकी जायची. देव सगळ्या संवसारच्या लोकांक ते जायची. पूण सैतान कोणाकच नाका वय मू. पूण पळया आमकां नांवान आमी मोग आमी देवाचो करता काय केवळ नांवान मात्र. पूण करणे आनी थोडे फुडें मोग आमी कोणाचो करता. सैतानचें कामच आमकां पसंद जाता वय मू. म्हळ्यार जायत्या लोकांक हांवें सांगचें. आतां आमकांच म्हण हांव तुमकां सांगचें न्ही म्हाका म्हण सांगचें न्ही. आमी सांगता वय देवाचो मोग आमी सांगता वय. पूण कामाकाची सडावत पसंद जावची कोणाची सैतानाचीच भाव भयणीनो. जायत्या लोकांक अशेंत जाता केवळ नांवान मात्र देव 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 कामां तेणी देवसरचेच काम तांकां पसंद जाता. ते हिंदी देवाचो मोग जाला ताजेच वाट्यान आमी चलोंक जायचे. अप्रूप इल्ले संवसाराचे इल्ले जाता. अप्रूप देवसराक आमी लागीं दिता. अप्रूप ताजे सांगत आमी वेता. तशें जावंक नजो भाव भयणीनो. त्या खातीर आमकां विचून काडले परजा म्हण सांगूंक ना. त्या खातीर आमी पवित्र राष्ट्र न्ही. त्या खातीर न्ही केवळ 2 दिसां खातीर न्ही भाव भयणीनो. सदांकाल नाजाल्यार त्या आमी आयकलें न्ही की तो क्रोध आमच्यान ते हाडूंक जावचें ना. आनी इतलें सांगल्या उपरांत ना मुजेच म्हाका खुशी करूंक आसा. म्हज्या चिंतना प्रकारच म्हाका जिवंक आसा. म्हजी जाणवय म्हाका कशें चलयता तशेंच म्हाका जिवंक आसा म्हूण सांगतेल्यांक तस जाल्यार हांव न्ही पवित्र पुस्तकां सांगता तुमकां जायल्या प्रमाणे तुमी जिया म्हणून. पाताक करतल्यांक पाताकच करा म्हणून सांगता. वायट आदारतल्यांक वायटच आदारा म्हणून सांगतात. फटी मारतल्यांक फटीच आदारा म्हणून सांगतात. वेबेचार करतल्यांक वेबेचारच आदारा म्हणून सांगता. हांव सांगिना पवित्र पुस्तकां सांगता. जुआंक केलें उगडापण अवसर 22 आनी वोळ 11. रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 11 कितें सांगता. वायट आदरतलो आनी की वायटच आदारू. वायट आदारतलो आनी की वायटच आदारू. खोटेपणाच्या उमरांत लोळतलो खोटेपणाच्या उमरान लोळतलो आनी की तो उमरांतच आनी की चड उमरांत लोळू. बरे सालीचो बरे सालीन आनी की फुडें सरूं आनी भाग्यवान जिणेची येतलो भाग्यवान जिणेन आनी की वृद्धी जावं. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या निमाणे पुस्तकाच्या निमाणे ते पानाचेर पेजीचेर ते उतर आसा वय मू. देव पुरा सत्रे दाखले कितले तिद्दोणे बेश्टणे पुरा सेवकांक पुरा धाण जाल्या उपरांत निमाणे एक उतर सांगता आनी की वायट करूंक आसा की वायटच करा. हांव तुमकां कांय साडयना म्हण की. आनी की तुमकां हट दवरूंक आसा हटच दवरया. हांव तुमकां आडयना. कित्याक म्हळ्यार तळे पेटी देवाचे आतां कितले बरें करना कितले समजूनचे बरें आमी सांगल्यार थोड्या ते जिणी बदलूंक ते तयारच आसनात भाव भयणीनो. आपणाक जिणी बदलूंक तयारच आसनात. ते मानून घेवंक तयारच आसनात. देखून असो देव तसल्यांक सांगता तुमकां वायट करूंक आसा वायटच करा म्हणून सांगता.
आनी असले हट राग हे अविधेयपण हे हंकार आमी दवरता जाल्यार तसल्यांक देवाचे कितें सांगता सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 15 निवळ 13 कितें सांगता सो फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 15 वर्स 23 कितें सांगता फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 15 वर्स 23 कितें सांगता अविधेयपण मंत्र तंत्राच्या पातका सारखें इतलें उतर सांगला पर्यंत अविधेय दाखयता जाल्यार मंत्र तंत्र केला पातका बरी हट्ट मूर्ती पुजेच्या अपराधा सारखें हट केल्यार मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारखें म्हणजे सांगता आतां तुमचे पैकी कितल्या लोकांनी मुर्ती पुजे करचे सोडला हात बरा पळया हांव मुर्ती पुजा करिना खंयच्या वस्तूक रचनाक हांव स्थानमान दिना देवा स्थानमान दिना हा सकले गेला आतां हात उबारचे नाका कितल्या लोकांनी कितल्या लोकांनी हट करचे सोडला आमकां तमीस हात उबारचे नाका कित्याक म्हळ्यार मागीर देवा म्हाका फट सांगला बरी जाताली कित्याक म्हळ्यार आनीक आमचें तें हट आसा आनीक आमचें तें अविधेयपण आसा आमचें तें आनीक राग आसा जाल्यार तुमी मुर्ती पुजा करची गरज ना येत मुर्ती पुजा म्हूण सांगता अविधेयपण दाखयता जाल्यार तुमी मंत्रतंत्र करची गरज ना ते मंत्रतंत्र केल्ला बरी म्हूण सांगता आनीक पाटी येवंक नाका आनीक सेवेन भरती जावंक नाका इतलें सांगल्या उपरांत ती जिणी बदलूंक नाका बोगसूंक नाका आनीक खालतेपण दाखोवंक नाका आनीक आमकां विधेयपण दाखोवंक नाका जाल्यार आमकां ते आमी काही थोडें सांगलें न्ही की हांगा मुर्ती पुजा जाता आमगे तें मूर्ती पुजा ते न्ही भावपणे ती मूर्ती पुजा तांचे थंयच आसा तेत हट राग अविधेयपण धरून गेलात न्ही की ते सोडले मूर्ती पुजा जाला भावपणीन तसले एक संदर्भ आमी दिवंक नजो म्हणल्या खातीर देवाचे उतार आमकां सांगता भावपणीन देखूनच देवाची काकुळत ते कांतार आमी सांगता न्ही की काकुळता जी के दिवोर्ती बीरमोती सुदर्यो तो वेचे म्याक पोटलून धरता आपल्यास रक्तान नाणयता आज आमी आयकुया देवाचें उतर लेवी शास्त्र अवसर 18 आनी वोळ 7 ते 9 पर्यंत लेविटिकस चॅप्टर 18 वर्स 6 to 9 पर्यंत आमी आयकुया तुमचे पैकी कोणेच आपणाकडे लक्षिलो संबंध असलेले स्त्रियेचे लक्षेलो संबंध असल्या स्त्रियेकडे विणगेपण उघडचे खातीर स्त्रियेचे विणगेपण उघडचे नाही तिचे लागी वेचे नाही तिचे कडे वेचे नाही पुरो खाली मात्र आमी आयकुया लक्षेले संबंध असल्या स्त्रिये लागी आमी वेचे न्ही तिजे विणगेपण उगडचे न्ही म्हूण घेवन देवाचे तर आमकां सांगता पळय भाव भयणीनो थोड्या हप्त्या पयले हांवें एक घडीत हांवें आयकल्लें इस्का लागींचे एक ल्हान भुरगे एक चेडू भुरगे इस्का लागींचे चेडू भुरगे आपल्या आजये लागीं येवन सांगता म्हज्या पोटांत कालेगी सल्ल्या बरें म्हाका जाते आसा म्हूण घेवन सांगतले आपल्या आजया लेगी अशेंच एक 2-3 परत सांगूंक लागले पोटांत काले गेल्ल्या बरी जाते आसा पोट दुखयना पूण कितें सल्ल्या बरी जाते आसा म्हूण घेवन आजयेन कितें केलें ताका मागीर डाक्टर लागीं आपोवन व्हेलें हॉस्पिटलांत थंय गेल्या उपरांत सांगलें कांय पिडा गिडा कांय ना तुजे नात प्रेग्नेंट आसा म्हूण घेवन खबर दिले आतां डाक्टर इल्ले डावट जाले आतां हे ल्हान भुरगे इस्कलावीचे भुरगे अशें कशें गे म्हूण घेवन ताणेंच मागीर पुलिसांक कंप्लेंट दिले मागीर पुलिसांचे एन्क्वायरी येयले घरच्यांक पुराय विचारले कोणी कांय विचारूंक जाप दिवंक या कितें कांय तांकां शॉक येना कांय ना कोणी कांय सांगूंक तयार ना मागीर तांकां कितें दुबाव जाले मागीर बापायचे DNA टेस्ट म्हणटा पळय DNA मागीर लॅबांत वचून टेस्ट केले आनी हेजी टेस्ट केल्या उपरांत कळीत जालें हेजे बापायत ताजे सांगाता व्यभिचार केला म्हणून मागीर ते खबर जालें पळया न्ही आजकाल स्त्रिया आपल्याच घरान सयती सुरक्षीत ना भाव भयणू आमी सांगतले न्ही की राती चलोवंक जायना स्त्रियांक कितें सेफ न्ही म्हणून आमी सांगता थोडे जागे स्त्रियांक कितें सुरक्षीत न्ही म्हणून आमी सांगतले आतां आजकाल कशें जालां गे म्हळ्यार आपल्याच घरान सयती स्त्रिया ती सुरक्षीत नात भाव भयणू बापाय जावं दी भाव जावं दी यानी कितें लागशिल्ले संबंध म्हणून आमी सांगता न्ही की तांचे थंय सयती असले पुरा पाताक दिसून येते आसा आजकाल असले खोटेपणांत आज संवसार बुडून गेला भाव भयणू तुमीच चिंतून पळया थोडे दाखले तुमकां बरें लागचें नात पूण हांव उक्तें सांगता तुमी चिंतून पळया वैगी न्ही गे म्हणून आतां एका कुटुंबांत एक काजाराचें फंक्शन आसा म्हणजे चिंता आतां काजाराची तयारी आतां साबार एक म्हयन्या पयलीं सुरू जाता वैमू आनी काजाराचो दीस लागीं पावता येयलो म्हणटना जायती सैरी जायती इश्टां जायती लागशिल्ले म्हणटा सांगाता मेळटात गे ना एकच घरांत तांकां रावंक मागीर दुसरे घर दितात तांणी एकच घरांत रावतात
आता सांगता रावतना तांचे मदें घाता आसता तो परिसर या ते एनवायरमेंट कशें आसता तें देवाक स्थान म्हण आसा गी ती काल एक बिट्टी केल्ला बरें एक सांजेचे एक मागणें करूंक पुरो वयमू पाद्राबान सांगलें न्ही आमचे मागणे कशें म्हूण घेवन काले मोनोटमस म्हणटा न्ही गी सदां सांगलें ते सांगचे उसारले तुसारचे मन खंय गी ध्यान खंय गी आमी खंय गी मागणें करतना थंय केले गांव जाले थंय गेले मागणें करता करतना रांदपाचें कामय जाता मागणें करतना भुरग्याचें केले करूंक आसा ते बी करता पुरा कामां जातात मागणें करतना पुरा कामां सांगता जाता असले मागण्यांत आमी मागीर वट्ट एक नांव तेकीत म्हळ्यार आतां आमी तशें करिना आसूं पुरो एका काळार आमी केल्ले वयमू पूण असले एक परिसर आसतना एका कुटुंबांत एक काजार गिजार म्हणून आसतना त्या घरांत सैरी आसतात इश्ट आसतात जायते संबंदीकर आसतात आनी तांचे मदें घात तो परिसर कशें आसता तो एनवायरमेंट कशें आसता केन्नाय तांकां मनोरंजन जायची हांसो जायची खावंक जायची पिवंक जायची मजा जायची सुशेगाद जायची वयमू तांकां थंय सांगात म्हणून मागणें करूंक जाय गी आतां सांगात मेळतना कोणाची बायल गी कोणाची धूव गी कोणाची भयण गी कोणाची गी आमकां कांय केलें जाल्यार कोणा म्हणजे फरक पडटा गी एका शिकवण्यांत ब्रदरान सभा तेंपा पयलीं सांगलें न्ही गी एका पियेल्ल्या दादल्याक आपणाची बायल कोण आपणाची धूव कोण आनी दुसऱ्यांची बायल कोण कांयच तांकां कळ्ळी जायना भाव भयणीन आनी तसले एका एनवायरमेंटान कितले पातकां जातात कितले पोस्टे उतरां कितले डबल मिनींग जोक्स जातात कितले खबरो जातात कितले एकामेकाचे निंदकाचे पांय ओडचे आनी नाच सांगता म्हणल्यार नाच जाता कोणा सांगता नाचतात कोणा सांगता बसतात कोणा सांगता न्हिदतात कांय फरक पडना भाव भयणीन पळया न्ही की आजकाल आमचेच क्रिस्तांवां भाव भयणीचे काजार जातात पूण देवाचो आशिर्वाद देंवन येना ह्याच कारणा खातीर कित्याक सुरवातच सारकें ना देखून भागी ती देवाक वळखून घेना जे एकवटां रावूंक घेना काजार जाली ती भाव भयणी ती भागी भाव भयणीन कित्याक म्हळ्यार संवसारी मनशाक आनी तोच दाबो जायची तीच फंक्शनां जायची ते सामाल पिवणां जायची आनी कितले पातकां त्या जाग्यार जाता कितलो काळोख त्या घरा भितर ह्या लोकां वरवीं तो भितर विकता ते कोणाकच ते कळी जायना भाव भयणीन मागीर लागशिल्लें म्हणटना मागीर चिंची कितें म्हजो असो भाव न्ही गी म्हजी भयण न्ही गी म्हजो असो कजीन न्ही गी पूण कितले पातकां जाता कितले पटे कितें पुरा जाता आसा ते आमकां कळी जायना पूण असले पातकां त्या जाग्यार सयत जाता भाव भयण देखून देवान सांगलें लागशिल्ल्या भयणीक लागशिल्ल्या संबंदीक सयत आमी तशें ते विणगेपण उगडचें न्ही म्हणून देवाचें उतर सांगता दोळ्याच्या दिश्टी कितले जाता चिंतनांनी कितले जाता देखूनच जेजू सांगता न्ही की माते वसो वांजेल अवसर 5 आनी वळ 27 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 27 to 28 कितें सांगता प्रद्वार करिनाका प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोटे हाशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला आमी चिंता भाव भयणी ही म्हजीच भयण न्ही गी म्हजीच आनी कितें भाव न्ही गी म्हजेच भावच न्ही गी म्हजोच मेवणो न्ही गी अशें आमी चिंता जाल्यार कोणा थंय कसली एक प्रद्वारी दिश्ट आसा प्रद्वारी काळीज आसा प्रद्वारी मोन आसा आमकां कळीज जाता गी पूण तांचे तसले एक पाताक जावन आसा कितें जायना सांगाता मेळ्ळा वेळार आनी केवल एक खंय वेळेला एक धाकलो जावन आसा इतलेंच केवल काजारे कुटुंबान म्हणून एक फंक्शनांनी कितले जाता जायते कडेन पूण क्षेत्र म्हणून सांगतात न्ही की जेन्ना संदणी म्हणटात क्रावडेड प्लेस म्हणून सांगतात कोण कोणाच्या आंगार पडटा कोण कितें आपणिता काले करता कांयच कळी जायना पूण इतले पातकां जायते परत जावनूच आसा भाव भयणू असले पातकाक आमी इडे दिवचे न्ही म्हणल्या खातीर देवाचें उतर आज आमकां सत्राय दिता आनी घरा आसतना कसले वस्तू आमी न्हेसता कशें आमी आसता आमकां कांय फरक पडना पुरो आमचेच म्हणून आमी चिंता भाव भयणू पूण कसले मनोभाव आसा म्हणून घेवन आमच्या मनांत ते कितें आमकां ते कळीच जायना पळया न्ही आमचें न्हेसणां कशें आसता आमचें उलोवणें कशें आसता आनी आजकाल पळया कितलेक फॅशन जावन गेला आतां स्त्रियां सयती पळया दादले बरें वस्त्र बरें घालतात वयमू दादल्यांक घालचे ते जिन्स गी तांचे बरें टी शर्टां गी तांचे बरें शर्ट गी तांचे बरें वस्त्र बरें घालतात पूण 10 वर्सां पयले मोयजे मारिफांत देवान एक आज्ञा दिल्ली आसा ते आज्ञा आमी एक कडेन आमी आयकुया द्वितीनियम अवसर 22 आनी वळ 5 कितें सांगता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 22 वर्स 5 कितें सांगता आमी एक कडेन आयकुया द्वितीनियम अवसर 22 आनी वळ 5 कितें सांगता आजकाल पुरो फॅशन जावन गेला कशें आमी जियेत आमकां स्वतंत्र आसा म्हणून आमी चिंता आमी मॉडल एडवान्स म्हणून आमी सांगता पूण पवित्र पुस्तक काही मॉडल गिडा काही सपोर्ट करना पवित्र पुस्तक कितें सांगता आमी आयकुया स्त्रियेन
दादल्या मनशान वापरची खंयचीच वस्तू आपणाचेर घालची न्हय स्त्रियेन दादल्या मनशान वापरचे खंयचे वस्तू आपणाचेर घालचे नाही हं? वा दादल्यान स्त्रियेची मुस्तायकी नेसची न्हय दादल्याने स्त्रियेची वस्तू नेसची नाही आता वस्तू म्हणजे दिला रे कोण वस्तू म्हणजे चिंते नका इंग्लिश बायबलांत सारखे दिला क्लोथ्स म्हणून दिला कन्नड बायबलांत दिला वस्त्र म्हणून दिला हांगासर वस्तू म्हणून दिला पूण वस्त्रा विशयान सांगते आसा दादल्यांनी घाल्ले वस्तू स्त्रियांनी घालचे न्हय ह्या स्त्रियांची वस्त्रां दादल्यांनी घालची न्हय पूण आजकाल पळया भाव भयणीनो आता पळया पोरण्या सोल्यांतले जायते नियम जावन दी जायती रिती रिवाज जावन दी जायती उतराय सैती जावन दी थोडे बदलला वैमू आता सांगचे जाल्यार आता बलिदाना होम बली प्राचिताची बली अन्न बली आनी कितें शांती बली म्हणजे जायती बली आसा आतां आसा कितें ते पुरा जेजू थंय आतां पूर्ण जाला आतां मागीर केवळ जेजूचे बलिदानाचे आमी उडास काडटा आनी हर एक दीस उडास काडनातच हर एक याजाक वैमू आतां ते बलिदानां बदलाले मागीर खाणा विशयांत पयलीं अशुद्ध खाण म्हूण आसलें आतां आसा की आतां ना आतां पुरा खाण शुद्ध म्हणून केला जायते संगती आसा आपल्याक बदलला पूण थोडे संगती देवान तशेंच दवरला आतां हे सांगत आसा पळया जेजून सांगूं ना तुमी वस्त्रां कितें नेसा म्हणजे कांय सांगूंक ना जेजून जायल्या प्रमाणे जिये म्हणजे सांगूंक ना थोडे पोरण्या सोल्यांतली उतरां आजुनूय ती जारीत आसा भाव पण ती एक केन्ना बदलेलें ना नव्या सोल्यांत जेजून तुमकां स्वतंत्र या फ्रिडम दिल्लें ना भाव भयणीनो एकानी जा देवाक मान दी आवपेक मान दी हे उतरां बदल्या लागी आमी कशें आमकां जायल्या प्रमाणे बदलितात पळया आनी सैतान कशें खेळ करता पळया भाव भयणीनो आनी मुखार कितें सांगता कोणी व्यक्ती अशें करीत जाल्यार तिका सरस्पर तुजो देव खांटाळता देवान आमकां कांटाळले जाय की या देवान आमचो मोग केल्ले जायची पळय न्ही की सैतान आमकां कशें आमकां देवान कांटाळचे बरी करता पळया भाव भयणीनो आनी दादल्यान तशें स्त्रियां बरें जियोवचे स्त्रियां बरी ते कानाक कितें घालतात न्ही की रिंग घालचे स्त्रियां बरी वस्त्रां घाल स्त्रियां बरी केस सोडचे लांब लांब केस सोडचे स्त्रियांचे बरी वेस करचे हे बँगल्स घालचे पळया न्ही की कसो एक संवसार खंय रे पावला पळया भाव भयणीनो आपले जेंडर साहित्य बदलून सोडतात देवान आमकां एक बेसांत एका आशिर्वादान घाला एकलो दादलो जावन एक स्त्री जावन घेवन रसून घेवन देवान आमचेर आशिर्वाद घाला ते आशिर्वाद आमी मोडटा आनी दादले स्त्रिया बरी आनी स्त्रिया दादल्या बरे जिवंक कशें व्हरतात भाव भयणीनो जाल्ले आसा जायते कडेन ते जाल्ले आसात जर ते फिल्म स्टारांनी पळय भायल्या गांवांत तांचे जेंडर साहित्य बदलल्ले आसा एक फावटी एक वारसाले गे म्हणून घेवन ऑफिसांत हांव अशें रेस्टॉरंटाक गेल्लो उपरांत भितर वयता थंय एकले स्त्री केंस उगेते आसा हांव तक्षण भायर येयलो हांवें चिंतलें चुकून हांव लेडीज वॉशरूमाक गेलो गे म्हणून भायर येयलो आनी बोर्ड पळयलें जेंट्स म्हणून घेवन आसा अरे जेंट्स रुमांत एक ते चुकून तेचे चेडूं चुकून आयला दिसता म्हणून घेवन ते भायरच आसा म्हळ्यार ते आसता न्ही की वॉशरूम म्हळ्यार हँड बेशीन बरें आसता न्ही की मिररांनी आसा पळय तेजे मुखार हांव केंस उगेते हांवें चिंतलें ओके भायर आसा न्ही की वचून ताका सांगता तूं रॉंग हितून येयलें म्हणून लो भितर गेलो आनी एक चेर लागीं पावलो म्हणटना खाड मिशी आसात हो मागीर कळ्ळें जालें ह्यो चेडूं न्ही हे चेडोच लांब लांब केस सोडून घेवन बरें एक चेडो बरेंशें एक केस उगेती आसा आनी ते हांगा घालतात न्ही की रिब घाले म्हणटात न्ही तुमी ते घालून घेवन आपणाकूच बरें एक सोबयती आसा कोण चेडो म्हणून म्हाका एक बरें हर्दत तोंडाक येयल्लो बरी हांव खंय चुकून स्त्रियांच्या अंतून गेलो म्हणून पळया न्ही असले परा ह्या संवसारांत जावन आसा पळय सैतान देवाच्या भुरग्यांक देवान कांटाळचे खातीर हे प्रकरणच आसा भाव भयणीनो देखून मानसुगे म्हणटना आतां चिंचे नाका मानसुगे हांव बरें वस्त्र घालता म्हळ्यार मानसुगे म्हळ्यार कशें गे म्हळ्यार ते पवित्र पुस्तकांत पावलूच सांगता पळय मानसुगे आमी कशें सांबाळचें म्हणून कोरींत घालून बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 11 आनी ओळ 10 पयलें आमी हेडिंग आयकुया 1 Corinthians chapter 11 verse 10 आमी आयकुया एक फावटी स्त्रियांनी माते दमचे विशयान बरयला वैमू आतां जावंक पुरो हांगासर ते नियम ना पूण साबांनी एक नियम संहिती आसा वैमू तुमकां कळटा की तुमकां उडास आगी एक भयण हांगासर येवन साक्ष दिवन गेल्ली ते एका दुसऱ्या एक सभेंत वयची तेणें साक्ष दितना मातेक एक घनगन आसलें वैमू ती दुसरे खंयचे सभेक ते वेते आसा म्हळ्यार तेजे हे पळोवन म्हाका समजलें तांकां ते एक आसूंक पुरो नियम आसूंक पुरो आनी ते कन्नडान तिणें साक्ष दिली बरी साक्ष दिली ते भयणीन आनी तेजे तोंडार एक बरें पजळ्ळें आसलें आनी बरें करून आपणाक मानसुगीचें न्हेसून येयलें हांगाय थोडे ना घालतात कुट्टू घालतात ते येस हायट चड आमगे घालचे हे आयकून घालचे न्ही हांगा येस हाय आसता न्ही की थंड करता आमगे थोडे स्त्रिया घालतात बायबलाचे न्ही आतां ते एक काही नियम म्हण न्ही पूण थोड्या कडेन ते नियम आसा हांगासरी पावलून तांकां नियम दिल्ले ते एक संप्रदाय तांकां दिल्ले पूण कित्याक दिल्ले म्हणगे ना 10वी ओळ कितें सांगता आमी आयकुया तांचो 10वी ओळ तरी या पासत देवदूतां वजीर आपल्या दादल्याच्या अधिकार काल
आपूण आसा म्हण दाखोवंक एक स्त्रियेन मातेद आमची गरज. देवदूता हुजेर आपूण दादल्याच्या अधिकारा खाला आसा म्हण दाखोवचे खातीर एक स्त्रियेन आपले माते धमचे गरज म्हणून. आता माते धमचे म्हळ्यार आपणाचे कूड त्या प्रमाणे मानसोगेन नेसोगेन येवचे भाव भयणीनो. म्हळ्यार कोणाचे दिश्टीन देख पळयतना सपळे एक वायट दिश्ट म्हळ्यार येवंक नजो. खंयच्या दादल्याच्या मनांत एक वायट दिश्ट म्हळ्यार एक स्त्रिये थंय उपजूंक नजो. त्या प्रमाणे नेसून घेवन येची म्हळ्यार तसं एक अवकाश सहित आमी दिवंक नजो. एक देवता मुखार सहित आमी आतां पळया ही सभा म्हणटना आतां आमी मात्र आसा की देवदूत नात गी आमच्या भोंवतणी देवदूत सहित आसात भाव भयणीनो. ती आमकां दिसनात पूण तांचे मुखारय आमचे माणसो आमी सांबाळचे म्हणल्या खातीर. आनी हे देवदूत कोण जावन आसात? देवाच्या भुरग्यांचे सेवा करतल्या खातीर तांकां विसला वयमू. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 1:14 कितें सांगता? हिब्रूज चॅप्टर 1:14 कितें सांगता आमी आयकुया. तर सगळे देवत देवाचे सेवक न्हय, सगळे देवदूत देवाचे सेवक न्हय, बाचावी जोडतल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्हय. आतां हे बाचे वे जोडटेल्यांक आमकां म्हळ्यार आमी हांगासर आसा जाल्यार हे आमच्या घरांत आसा जाल्यार खंयसर आमी आसा जाल्यार आमच्या भोंवतणी देवदांचो एक वेडो म्हणजे आसात भाव भयणीनो. तांचे मुखार सहित आमकां कोणी नात ओ कोणी पळयतले नाच म्हणून आमच्या मतीन येवंक नजो. तांचे मुखार सहित आमी ओ देवदूत आमच्या भोंवतणी आसात ताचे मुखार सहित आमी माणसोगे सांबाळचे म्हणल्या खातीर असले एक नियम त्या काळार पावलोवन दिल्ले ते जावन आसा भाव भयणीनो. त्या प्रमाणे आमी देवाचे उतराक सारके ते खडाकीट आमी आसा जाल्यार मात्र आमी देवाचो आशिर्वाद जोडटा. ना जाल्यार आमकां देवाचो आशिर्वाद आमकां ना. आमी घरा एक ना म्हण हांगा एक ना म्हण कोणी आमकां पळयनात म्हण घेवन थंय एक ना म्हण आसूंक नजो. कित्याक ते देवदूत सहित देवाचेच सेवक ते जावन आसा. आमचे बरीत देवाक साक्ष दितले एक सेवक ते जावन आसा म्हण घेवन सांगता देवाचे उतर आमी आयकुया. जो केले उगडापण अवसर 19:10 कितें सांगता? रेव्हलेशन चॅप्टर 19:10 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया. हे देवदूत जाल्यार कोण जावन आसात? तितल्यार तांकां आराधन करूंक म्हूण हांव दिंब्यांनी पडलो, पूण ताणें म्हाका म्हळें ना तशें करिनाका. तशें करिनाका. हांव ही तुजे बरीच आनी तुज्या भावंडा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक. तुज्या बरीच जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक मात्र जावंक पुरो. ताका कूड ना, ताका आत्मो आसा, आमकां कूड आसा. पूण त्या देवदूता मुखार सहित आमी निश्कळंक आमी आसूंक जायची, निर्दोश आमी आसूंक जायची. देवदूता सहित मुखार सहित आमी कितें माणसोगे आमी सांबाळूंक जायची. कित्याक म्हळ्यार देवदूत सहित सुकून पडले की घडीत आसा की ना. आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 6:1-2. उत्पत्तीचो बूक अवसर 6:1-2 कितें सांगता? देवदूत सहित आपणाचे स्थान मान होगडून ते गेलात. देवदूत सहित पातकान ते पडलात आनी कोणाक पळोवन ते पातकान पडले आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 6:1-2. पृथ्वेचेर मनशाची संख्या चडली आनी तांकां दुवो जल्मल्यो. देवपुतांक मनशाच्यो दुवो सुंदर दिसल्यो आनी आपणाक पसंद म्हण दिसतल्यांक तांणी आपल्यो बायल्यो करून घेतल्यो. आतां दादल्यांक पळोवन घेवन ते पिसवाले की ह्या स्त्रियांक पळोवन पिसवाली. सुरू पाताक जाल्ले कोणा वरवीत पळया न्ही की त्या देखून ही उतरां आज ह्या प्रमाणे आमी ते गंभीर रितीन आमी घेवंक आसा भाव भयण. आमच्या वरे हेरांक ते पातकाक आमी कारण जावंक नाचो. त्या प्रमाणे माणसो घे आमी सांबाळूंक आसा. तांच्या मुखारी आमी निर्दोश निर्निश्कळंक आमी जावंक आसा. आनी पळया असले एक पातका खातीर त्या देव आतां आमी आयकलें न्ही की देवदूतांक कित्या खातीर विंसला? बाच्या वेळी जोडटल्यांची सेवा करचे खातीर, देवाच्या भुरग्यांचे राखण करचे खातीर, आमचे पांय फातराक आदळ नाशे राखचे खातीर देवदूतांक विंसला. पूण असले पातका वरवीं तांचे गत कितें जालें? जुदाचो बूक ह्या जुदाचे पत्र अवसर 1:6 आनी 7 कितें सांगता? जुडा चॅप्टर 1:6-7 कितें सांगता? आपलो स्थान मान सांबाळीनासता, आपलो स्थान मान सांबाळीनासतना आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या कणकांत लोटून जडते खातीर त्या वोड दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले. पळय ना की येस ते देवदूत आपल्या स्थान मान होगडून घेवन मनशा धुवांच्या ह्या स्त्रियांच्या मोगाचेर पडले देखून देवान तांकां त्या काळोखांत भुंयारांत तांकां खोड्यांनी दवरले निमाणे जडते खातीर भाव भयणीनो. तांचे स्थान मान सहित होगडून ते गेले भाव भयणीनो. आनी हे व्यभिचार म्हणल्यार पाताक तुमकां कळीत आसा. एका शिकवण्यांत एंड्रू बद्दल सांगलें आसा हे व्यभिचार म्हणजे देवाच्या सेवकांकी सोडिना, देवदांक सहित सोडिना आनी मनशाकांतू सोडिना, रायांकी सोडिना. हे एक पाताक हर एक घरांत म्हणल्यार बरी ते आसा दिसून येता भाव भयणीनो. व्यभिचार म्हळ्यार तितले कठीण ते जावन आसा, तितले एक हरशीं कामां ते जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार मुखारी सांगता सोदोम आनी गोमोरा नासले ह्याच पातका वरवीं म्हणून मुखार सांगता. तशेंच सोदोम गोमोरा आनी भोंवतीची शहरां आपणाकच व्याभिचाराक आनी कुडी विश्वाच्या असैंबिक अबलेशीपणाक ओपून दिवन त्या देवदूतां बरी
ससनाच्या उजान बसमून वेची शिक्षा बघून ससनाच्या उज्यांत बसमून वेची शिक्षा बघून तुमकां एक देख जाली आमकां एक देख जाले भाव भयण आमकां एक देख जावचे खातीर हो स्थान मान सापळ्या आमी केदीकच ते होगडोवचे न्ही हर एकल्यांक हो स्थान मान देव आमकां दिता जावंक पुरो आमी ल्हान आसतना ल्हान जल्मतना आमी एक दुबळ्या कुटुंबां जल्मल्या आमकां व्हडलें कांय नांव ना व्हडलें शिकप ना व्हडली जाणवाय ना बुदवान कांय ना कोणी आमकां लेखतले नात पूण एक वेळ येता देवाक आमी वळखतना सापळ्या देव आमकांय विसरूंक करता आनी आमकां एक स्थान मान तो आमकां दिता हर एकल्यांक तो देव दिता देवाक कोण मानवतात पळया देव तांकां विसरूंक करता तांकां एक स्थान दिता तांकां एक मान दिता तांकां बी एक गौरव तांकां मेळा अशें करता हे स्थान म्हणून आमी केदींकच होगडूंक नजो भाव भयणीनो हर एक लागीं तो दिता भाव भयणीनो कोण ताचे भुरगीं जाला तर तुमकां तो स्थान मान आसा म्हाका आसा हे उतर पयलीं म्हाकाच हांव तें मानून घेता आतां पळया हांगासर म्हाका एक स्थान मान देवान म्हाका दिला देवाचें उतर प्रगट करचें जावं दी ह्या सेवा करची जावं दी ह्या विनोडचे मागणे करची जावं दी ह्या म्हज्या पत्नीक पळया ताका बी हांगासर सेवा करचे खातीर एका मिडियान एक बरें काम ताका मेळ्ळां आनी कालचे ताणें हांगासर वाचलें वयमू वाचूंक ताका मेळ्ळा म्हजी आवय सेवेंत आसा ती बी विनोडच्या मागण्यान ती आसा जावंक पुरो आतां भुरग्यां खातीर थोड्या तेंपाक ती येना पूण घरात ती विनोणी करचे हांवें पळयला जायते पटी घरात भुरग्याक पाळल्यान दवरूंक ती घरात विनोणी करता 2-3 वरां ती करते आसता दनपरा उपरांत हांवें पळयलां पूण आमी विनोणेंत आसात आमचे दोनी भुरगीं जाल्यार हांगासर मागण्यांत आसा आमकां बरें रावंक एक घर दिला बरो परिसर दिला देवाच्या भुरग्यांक आमकां आमच्या परिसरा भोंवतणी आमकां दिला तुमकां दिला आनी बरें काम दिलां हे पुरा देवान आमकां बरें स्थान मान देवान म्हाका जोडला जाल्यार हे आमी केदीकच आमी होगडूंक नजो ह्या आपातकावरी केदीकच आमी होगडूंक नजो केदीकच म्हाका दिल्ली एक जबाबदारी हांवें फाटीं वचूंक नजो आतां म्हजो जागो हेरांनी येवन घेवनचे बरें जावंक नजो केदीकच बोगे नजो हें पुरो रिक्षान केल्ले पुरो हाचे बदल आनेक लाग दिता म्हणलें एक हांवें अवकाश तो दिवंक नजो त्या प्रमाणे म्हजो जबाबदाऱ्यांत हांवें देवा मुखार निर्दोश हांवें वचूंक जायचे भाव भयणीनो आनी इतले वर्सां हांगासर येयल्लो पण एक सांगत म्हाका सारकें कळ्ळी जाला कोणी तो मनीस भाव जावन दी भयण जावन दी देवा मुखार निर्दोशी आसा देवा मुखार प्रामाणीक आसा ताका आसा आपल्या कोणा वरी हालोवंक जावचें ना भाव भयणीनो खंयच्या मनशा वरी हालोवंक जावचें ना भद्र ते आसतले देवा मुखार निर्दोशी देवा मुखार प्रामाणीक देवाक ते मानवले जायत जाल्यार आपले तांकां ह्या जाग्यार खंयचे सेवेन ते आसूं दी कोणा वरी तांकां हालोवंक जावचें ना कित्याक देवानच तांकां विसरूंक काडला हो स्थान म्हण केदींकच आमी होगडून नजो हांवें म्हाका तें पयलीं म्हाकाच हांव घेता हांवें पयलीं होगडून नजो कित्याक आज म्हणजे सगळे कुटुंब जेवच्या पांय सुरक्षीत आसा आनी तुमचे कुटुंब जर तर जेवच्या पांय जाल्यार सुरक्षीत आसा ह्यो स्थान म्हणटा तुमी होगडे नाकात भाव भयणीनो कित्याक म्हणजे एक फुडें होगडेला उपरांत पाटी घेवंक ते जायना 7-8 वर्सां पयले या 9 वर्सां पयले 2017 हांवें 3 पटी विजा अप्लाय केल्ले आसा एका देशा खातीर वेळच्या खातीर 3 पटी हांवें विजा अप्लाय केल्ले आसा 3 पटी म्हजी विजा कॅन्सल जाली आनी ती विजा खंयची न्ही विजिटींग विजा केन्ना ती कॅन्सल जायना विजिटींग विजा हांवें अप्लाय केल्ले सट्टांक की शक तुजे विजिटींग विजा कशें कॅन्सल जाले घे म्हण घेवन कितले तुका पयशे बांदूंक आसा पुरो बांदलो उपरांत कशें तें कॅन्सल जालें घेवन म्हाका साबाजान सांगलें आसा म्हाकाय समजून येतलें जाल्यार हांव तक्षण मागण्याक हांव येवन वतलो मागीर हांव मागण्याक हांव येयल्लो उपरांत जेजो म्हाका उतार सांगलें तूं कितले सांबाळा खातीर तूं थंय वचूंक तूं प्रयत्न करना सापडले तेच सांबाळ हांव तुका हांगासरत हांव दिता हांगाच राव म्हूण सांगलें हांगाच गांवांतच तर राव तोच सांबाळ तुका हांव हांगासर मेळा अशें हांव करता आनी ते उतार हांव खालतेपणी हांव मानून घेवन रावलो आज पर्यंत म्हाका जावन म्हज्या कुटुंबाक जावन देवान खंयचें तें उणें करूंक ना भाव भयणीनो खंयचें तें उणें करूंक ना केवळ ऑफिसांत जाल्यार हांगा जाल्यार खंयचें तें म्हाका देवान म्हाका उणें करूंक ना पळया न्ही की देवाच्या एकवटान आमी आसतना तेज्या मोगांत आमी तेजी सेवा करनासतना कितले आशिर्वाद तो आमचेर देवाशे करतात करता पळया बाबा हांव ते एक साक्षता जावन आसा कोणाचे गे ते कितें म्हळ्यार ते इश्मायलचे संतती तांची सेवा करचे बदलाक हांगा देवाच्या भुरग्यां सांगता आमी आसा देव आमकां केदीकच आमकां उणें करना भाव भयणीनो देखूनच तो स्थान मान आमी केदीकच होगड्यान जो म्हणून देवाचे दर आमकां सांगता आतां पाटी वर्षा खंयसर आमी रावयल्ले लेवी शास्त्र अवसर 18 आतां ओळ 7वी ओळ आमी आयकुया 7 आमी आयकुया तुवें तुजे आवयचें विणगेपण उगडोवन तुज्या बापायचो मान काडचो न्हय तुज्या आवयचें विणगेपण तुवें होगडोवचें न्हय बापायचें मान तुवें काडचें न्हय म्हणगे देवाचें त्या सांगता आतां आवयचें म्हणगे सांगलां कित्याक म्हळ्यार बापायचें म्हणगे जेन्ना त्या तुमकां सांगलें न्ही की एका बापायन सयती आपल्या धुवेचे अत्याचार केल्ले एक घडीत मात तुमकां सांगलें कितले घडीत आसात भाव भयणीनो कितले घडितां आसात हांगा डिलिव्हरन्स रिती टायमार एक घडीत हांवें दिल्लें आसा एका भयणे विशयांत तेजे बापायत कितले घडता बापाय आपले धुवे सांगता केल्ले कितले घडता ह्या संवसारात जावन आसा ते ऑफिशियली रेकॉर्ड जाल्ले थोडे आसात आसूंक पुरो अनऑफिशियली कितले आसात
कितले रेकॉर्डच जायना मान वयता मर्याद वयता म्हणून या तांकां धमकून घेनी आनी कितें बेश्टून घेवन कितले गे रिपोर्टच ते जायना भावपण कितले स्त्री आपल्या बापाय सांगतात आनी आवयचे विणगे पणगे म्हणजे सांगता पळया 7 वर्सां पयले हांवें ते न्यूज आयकल्ले जपानांत एक एक्सपेरिमेंट जाल्ले आनी जपान तुमकां कळटा तांकां देवाक तें स्थान मानना देवाक ते वळखनात थंयसर एक्सपेरिमेंट जाल्ले एका आवयक आनी पुताक सांगता एक गेल्ले म्हळ्यार ती ओडणी येतना तांचे थंय सयत ती ओडणी येता गी न्ही गी पळोवचे खातीर तांचे मदें खातीर ते एक्सपेरिमेंट जाल्ले आसा आनी ते बी तेणें केल्ले बी आसा म्हणजे आवय म्हणून घेवन आनी पूत म्हणून घेवन ताणें हे करून थंय म्हळ्यार तितून पर्यंत संवसार गेला भाव म्हणून दादले सांगता स्त्रिया सांगता मोनजाती सांगता पुरा आसतना हे पुरा व्हडले गी कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 5 आनी वळ 1 कितें सांगता 1 कोरिंथीयन चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें सांगता आमी घडये आयकुया तुमचे मदें व्याभिचार चालू आसा म्हणली खबर म्हज्या कानांत पडल्या त्या तराचो व्याभिचार अनुभव त्या मदें लेगून मेळासो ना एकल्यान आपलेच मावशेक दवन घेतल्या पळया न्ही एकल्यान आपलेच मावशे तें सकल दिला मावशे म्हळ्यार आपल्या बापायचेच बायल ती जावन आसा वय मो तेजे बायले सांगता म्हळ्यार दवन घेतला म्हणजे पळय अर्थ कितें भाव भयण कसले पातका ह्या संवसारांत जावन आसा पळया मुखार तरी तुम्ही ओडपणारच आसात तुम्ही त्या विशयान रुदान करन तसले कर्म आदरलेल्याक तुमचे मदलो भायर गलीजय आसलो न्हय आनी ह्या पातकांक कोण आसा पळय तांकां केदीगच आपले गिल्टी फिलींग म्हणजे जायना भाव भयण कित्याक म्हळ्यार पळयत म्हाजो सोण गेल्या उपरांत ताका केदीगच ते भोगचे ना आपूण पातकां पडला आपण थंय वायट घडला केदीच ताका भोगचे ना कित्याक आपणाक चित्त सारकें म्हणजे तो दिसता ते सांगूंक गेल्यार साहित्य ते सिरकाच्या बुकान तुमकां आयकूंक मेळटा न्ही की देव म्हाका पळयना तो म्हणजे पातकाचे लेख धरिना म्हणून आपणा हांतोडला विरोध आपल्या देवा विरोध पतीने विरोध कितले पातकां ह्या संवसारांत जावन आसा भाव भयण देखो एक पडे एक पातकान आमी पळोवन घेवन ते स्थानमान आमी होगडोवचे बदलाक ह्या पातकांत आमी पयस रावचे म्हणल्या खातीर देवाचे तर आमकां सांगता भाव भयण आपलेच मावशे ताणें दवरून घेतला म्हणून सांगता आतां पाटी वचून घेन 8वी वळ आमी आयकुया लेवीशास्त्र अवसर 18 आनी वळ 8 कितें सांगता तुज्या बापायचे बायलेचे विणगेपण तुवें उगडचें न्हय तें तुज्या बापायचे विणगेपण आतां आमी आयकलें न्ही की बापायच्या बायलेचे विणगेपण तुवें उगडचें न्हय पूण हे सैती देवाच्या भुरग्यां मदें ते जाल्ले आसा आनी बापाय आनी धुवा मदें बी हे पाताक जाल्ले आसा आनी घडीत आमी आयकलां न्ही की उत्पत्तीचो बूक अवसर 19 आनी वळ 30 आनी 1 30 आनी 5 पर्यंत आमी आयकुया हांगासरी पळया हे पाताक आपल्याच बापाय सांगता धुवे सांगता कशें जाता पळया जेनेसीस चॅप्टर 19 वर्स 31 to 35 पर्यंत व्हडले भयणीन धाकटे भयणीक सांगलें आमचो बापूय म्हातारो जावन आयला आनी सगळ्या संवसारार चलता त्या रिवाजा प्रमाणे आमचे कडेन एक कोट करूंक कोण एकलो दादलो हांगा ना हे आमच्या बापायक दाखासोरो पियोंक दिवया आनी ताचे सांगता न्हिदोवन आमकां भुरगीं जायशीं करया सांजेर ताणी आपल्या बापायक दाखासोरो पियोंक दिलो उपरांत व्हडली धूव येवन आपल्या बापाय सांगता न्हिदली केदाळा ती न्हिदोंक आयली आनी केदाळा ती उठोन गेली तें ताका कळीत जालें ना पळय ताळा अमल पियोण विशयी सांगलें न्ही की तांकां पियेल्या उपरांत धूव कोण बायल कोण भयण कोण तांकां कळीत जायना केदाळा येयली केदाळा गेली ताका कळीत जावना म्हणून सांगता हे घडी तुमकां कळीत आसा वैमू सोदोम आनी गोमोरा नाश जाल्या उपरांत लोटाक दोग धुवो मात्र आसता ताजे जावं पुरा नाश जावन वयतात बायली वयता ताका कोणी जायना आसनात तांचे संतत मुखार वेचे खातीर आसले एक हळशीक काम त्या काळार जाता धुवत सयत पळया धुवत सयत तांकां संवसारची रिती प्रमाण तांकां जेवंक जायची देवाची भिरांत तांकां ना कित्याक खुद्द लोटाक सयत ती भिरांत नातली ताच्या भुरग्यांक कितें तांकां केवळ संवसारचे रिती प्रमाण जेवचे खातीर तांकां वाडयल्ले देवाची भिरांत तांकां घालूंक नातली ते हेडिंग कितें बरयलां आमी एक आयकुया हेडिंग कितें बरयलां मोवाबगारांचे आनी अम्मोनगारांचे पुर्वज मोवाबगार आनी अम्मोनगार म्हणल्यार पुर्वज हांचे मारिफत तांच्या भुरग्यां मारिफत ते येयल्ले ते जावन आसा ते मोवाबी स्त्री रुता विशयी तुमी आयकलां वैमू पळया न्ही हांचो पुर्वज असो तो लोट ते जावन आसा मागीर आनी स्त्री बी वेता आनी ते बी ते पता करता हांव एक ऑफिसांत काम करतना सुरू एका कंपनींत हांव काम करनासतना ते एक भयण आसले ते अनभव हिंदवांचे ते भयण ते पूण जेजूक ते वळखताले तेजे वळख जाल्ले म्हणल्यार एक दीस ऑफिसांत ते प्रसादा म्हणटात पळय ते वांटे आसलो एकलो खंय पुणक्षेत्र गेल्लो तो प्रसादा वांटे आसलो म्हजे लागी येयलो हांवें ते घेवन ताणें कितले म्हाका वता केला रे ना हांव स्वीट्स परा खायना म्हणलें आनी ओगो रावलो त्या भयणीन पळयलें ताका कळलें हांव क्रिस्तांव म्हणून ताका कळीत आसलें ताणें म्हाका सांगलें
रिक्षान येपरा खावेत काही प्रॉब्लेम ना आम्ही ते एक स्वीट म्हणजे खावेत प्रसादा म्हणजे ना तू खाय नासतना राव नागे तू खा म्हणजे मस्त वत्ताय करायला लागले आणि ते सांगा लागले आमचो एकलो ट्रेनर असलो ते जोसेफ म्हणजे ना तो खाता ती खाता आणि एकले कोण क्रिस्तांवचे नाव काण ते पुरा खातात तू हे खावेत म्हणून सांगले पण हांव खावंक ऐकून हांवें सांगलें म्हाका स्विट्सच पसंद ना पयलं हांव म्हाका नाका म्हणून ओगे रावलो मागीर ताज्या उपरांत ते म्हाका म्हळ्यार थोडे फडें ऑब्जर्व करतले म्हळ्यार हांव कोणा सांगता बसान येतलो कोणा सांगता ताका परवा वसान येतलो देखूनच ते म्हाका एक दीस बसून घेना म्हाका सांगते आसा आमी इतले एक डिसेंट रावचे बरें न्ही रिक्सान म्हणत्या म्हाका इतले डिसेंट रावूं नजो इतले प्रामाणीकपण आमी रावूं नजो इल्ले वायट सवय आसल्यार व्हड ना तूं बियर पियेते की विचारलें ना म्हणलें वायन पियेत ना वायनूय पियेना ड्रिंक्सय करिना खंयची ना म्हाका सवय म्हणलें बियर पियेत कांय जायना म्हाका सांगता बियर पिये कांय जायना इल्ले म्हणजे वायट सवय आसूंक जायची नाजाल्यार आमकां ह्या लोकां सांगता बसूंक जायना हांवूय जेजो वळखता म्हज्या घरा जेजोचे पिंतूर आसा हांवूय बायबल वाचता म्हळ्यार पुरो अनुभव तेजे देवा मद्दे जेजोचे पिंतूर आसा खंय अशें ते सांगता म्हणजे फेवरेट गॉड जिजस म्हणजे जाणा केन्नाय आसूं दी ते कितें आसूं दी पूण ते म्हाका अशें हें करूंक लागले म्हळ्यार ते सैतानाची कामां म्हूण म्हाका कळीत जालें त्या जाणां म्हाका पळयता बसत इतलें जाणवें पुरो नातलें जाल्यार बसून त्या तशें शिकोवन दितलो एक पूण त्या जाल्यार हांव ओगे रावतलो कांय सांगिनातलो मागीर एक दीस ताणें सांगूंक लागलें ताका फियांसे आसलो आतां काजार जाला तांचे म्हज्या फियांसेक हांवें ते सांगलां तूं ते गुडका मदू ते पुरा खायना के सिगरेटी ओडिना के पूण बियर पिये व्हड ना तो बियर मात्र पिये येता आनी लिमिटर तो पिये येता म्हणलें हांवें सांगलें वय गे म्हणल्यार हांव उगो रावलो कांय सांगूंक ना मागीर तांचे काजार पुरा जाले साबा तेंपा उपरांत तांचे हनीमून ते पुरा जाल्ले सुमार एक 2 म्हयने उपरांत ताका ते प्रोसेस गॅप ताका जाता न्ही म्हळ्यार ताका काम पुरा विसरून गेला देखून मॅनेजरान सांगलें तूं ताका शिकय म्हणून म्हाका ताका ट्रेनींग दिवंक सांगलें ते केन्ना म्हजे सांगातच बसतले आमी काम करचे पुरा पळयतले बरें आसलें एक दीस हिंगा म्हजे सांगात येवन बसला कुशीन बसला तकले मुळाक हांगे सॅड जावन घेवन बसला म्हाका तोंडपळतान कळ्ळें काले की जाला म्हण घेवन पूण हांव कांय विसरोंक वचना ओगे येत रावलो म्हजें काम करता रावलो मागीर ताणें ते सांगलें रिक्षान तुका गोत्ता की काल राती काले जाले की म्हणून म्हणलें म्हाका काले गोत्ता काले जाले की विचारलें काल हांव आमकां जाल्यार नायट शिफ्ट आसताले म्हळ्यार आमचे काम 2 राती 12 की 1 कितें काम जातालें घरा पावतना 2-3 वरां जाताले घरा हांव काम जावन घरा गेली घरा गेल्यार म्हजो दादलो ताच्या इश्टां पुरो आपोवन घेवन व्हडले पार्टी केला थंय सोऱ्याचे बॉटली थंय ॲशीस म्हणटा पळय ते सिगरेटाचे ॲशीस पडला मागीर ते चिकनाचे हाडां पडला आनी इतले मेस्कन दवरला आनी हांगा कुसदांत आयदनाची रासच पडला आनी तेजे पुरो इश्टांनी पुरो थंय पडलात बेडरुमान न्हिदलात सोफाचेर न्हिदलात मांद्रिकां सकयल न्हिदलात हांव एकलूच स्त्री हेजी सांगात काजा जावचे खातीर म्हज्या आवय बापायक की सगळे कणगे नांव येयल्ली आवय बापायक मोन नासली पूण सगळे कणगे नांव येयल्ली काजा जावचे खातीर आनी हांवें चिंतलें रिक्सान काल बियर मात्र पियेता म्हणजे काल म्हाका कळ्ळें जालें सोरो पियेता म्हणजे हांवें मतीन चिंतलें म्हाका ताचे दिसा कळ्ळा ह्यो सोरो पियेता म्हणजे यांचे हाणे बरं आमकां गुंतून गे तरणाट्यांचे एक हातीन स्प्रायट कणगेन दवरतात लोकांक दाखोवचे खातीर आनी मुळांतल्यान विस्कीचे बॉटल कणगेन पियेत असतात आमी पळोवंक ना गे आमी करूंक ना गे एका काळार पळया म्हाका सांगतले अशें करीजी तशें करीजी आमी इल्ले वायट आदाराचे पळय ना की इल्लेशे वायट आदार घेवनाचे गत कितें जालें पळय सोरो पिवन घेवन सामा कांसुल्यार परत मारला ताणें दाखयलें हांगा परत मारला म्हाका बायबल परत काडून उडयलें म्हाका आतांच निकळ घरा म्हण घेवन म्हाका अशें डायवोर्स दिता बेश्टोंक लागले काजा जावन गे 2-3 म्हयने जावन पळया न्ही गी अशें पुरा संवसारांत आमी सांगता न्ही गी इल्लेशे काले येता गे म्हण घेवन म्हाका जाल्यार रे म्हज्या ऑफिसांत हर एक क्वॉर्टरली म्हणटा ते हर एक 4 म्हयन्याक एक फावटी आमकां हें आसता पिकनीक आसता ऑफिसानच आनी ल्हानशे जाग्यार न्ही पुरो व्हडले 5 स्टार 7 स्टार पुरो रेस्टॉरंट आसा पळय ते रेस्टॉरंट म्हणटा पळय तसले पुरो आपोवन व्हरता हांव खंयचे की वचना पूण एक फावटी 1-2 फावटी म्हाका म्हजेच मॅनेजरान हर एक फावटी चुकून घेता म्हण घेवन म्हजें काम जावचेर एक म्हणजे सांगात बसून घेवन काम जाल्यार कडेन म्हजे हात धंगी वळून घेवन गेला तूं हर एक फावटी चुकून घेता आसूं हेजीच म्हण घेवन हटान म्हणल्यार बरें वळून घेवन आमचे त्या ऑफिसाच्या बगलानच ते आसले ते माने त्या टेक पार्क म्हण घेवन आमच्या ऑफिसाच्या कुशीनच ते आसले खंय पयस ना रिक्सान तुवें आज हेजीच म्हण घेवन म्हाका जबरदस्ती वळून घेवन गेले एक हांव आनी एकलो म्हजो मुस्लीम एकलो कलीग आसलो तोय तशें ताका सोरो खंयचे परत जायना आनी ताका बायबलान ते बरला न्ही गे आतां सांगता बसनाका म्हण घेवन थोडे मुस्लीम भाव ते पाळटात ते ताका बी पसनातले तो आनी हांव केन्नाय ते खंयचे की वसनातले पूण त्या दिसा आमकां दोगांक हेणीत आपोवन घेवन वळून घेवन गेले मागीर थंयसर आमी बसले मागीर सक्कडी एकलो वडका काण घेवन बसले एकलो विस्की एकलो ब्रँडी एक रम काण घेवन बसतना पिवन आसा स्त्रियां सयती भयणी सयती आनी हांव तांचे मदें घात ते मँगो ज्यूस काण घेवन बसला बरें काण घेवन
म्हळ्यार दुसरे खंयचे म्हाका हांव पियेना ते वायन घेवन खंयचे म्हाका हांव पियेना आनी ते सॉफ्ट ड्रिंक्स जाल्यार म्हाका पसंद ना ते म्हाका ते तेंकर येता म्हाका ते बरें लागना ज्यूस कितले जाल्यार पियेता ते ज्युसाचे बाटले घेवन हांव बसला एक चेडो म्हजे मुखारच बसून आसले फुल्ल टायटी जाला टल्ली जाला इल्ले उलयता जे बाट पडटा ताणें म्हाका विचारलें रिक्सान सांगता लागीं विचारलें तुवें काले पियेले तुजे ग्लासीन काले आसा तुजे ग्लासीन काले आसा तुजे ग्लासीन सांगता एक सांगलें म्हजे ग्लासीन कित्याक म्हाका विचारलें आनी सांगलें मँगो ज्यूस म्हणलें ते पिस्क घेवन हांसले तूं हांगा येवन घेवन मँगो ज्यूस पियेतेस गे म्हण घेवन मागीर उरलें की आपूण पळय सांगता तेडे रिक्सान पळय मँगो ज्यूस पियेते आसा मँगो ज्यूस ल्हान भुरगो गे म्हगे म्हाका जाय गी थंय वचून म्हजे मर्याद काडून म्हाका जाय गी पळया न्ही गी देखूनच आसा पळया देवाच्या भुरग्यांक ह्या संवसारी लोकां सांगता जिवंक जायना भाव भयण तांचे सांगता बसूंक जायना जावंक बरो तांकां मानूनचे बरें आमी जियेता म्हळ्यार ते आमकां कशें पातकाक व्हरता म्हण आमकां ते कळीत जायना हे प्रमाणे म्हजेच अनुभव हांव तुमकां सांगता कितले आमची निंदा जाता कितले आमकां अकमा सोसूंक मेळटा अशें पुरा स्त्रियांनी सयत म्हजे खेळकुळ केल्ले आसा ह्यो आमी हांगा सोरोप येतात ह्यो हांगा मँगो ज्यूस घेवन बसला येदो व्हडल्या रेस्टॉरंटाक म्हण घेवन देखूनच ह्या पातकातान आमी पयस रावंक आसा संवसाराची सार आमी आदार नाशे त्या संवसारांत आमी पयस वचूंक आसा मात्र न्ही व्यभिचारा विशयांत पवित्र पुस्तक कितें सांगता आमी आयकुया कोरिंथांना बरयल्लें पयलें पत्र अवस्तर 6 आनी वळ 18 कितें सांगता 1 Corinthians chapter 6 verse 18 कितें सांगता आमी कितें आयकुया तर व्याभिचारांतल्यान फळाफळ घेया व्यभिचारांतल्यान फळाफळ घेया मागणें करा म्हूण सांगूंक ना व्यभिचाराचे ते ओडणी येनाशे ते प्रजोचे ओडणी येनाशे ते मागणें करा आनी कितें दिंबी घाला या कोणाला मागूंक सांगा ना पळापळ घेया तो एक संदर्भ तो परिसर येता म्हणटा पळापळ घेया भाव भयणू आनी आमकां ते सांगलें न्ही की असले पुरा आमकां आपूण व्हरतात अशें पुरा पिकनीक म्हणून आपूण व्हरतात कित्याक जाणात की एकामेकाची वळख जावचे खातीरच आमी एकामेकाचे फ्रेंड्स जायचे बरे क्लोज जायचे म्हणल्या खातीरच आनी कितले की ऑफिसान ताणें पळय थोड्यांक प्रमोशन मेळटा कशें म्हणून तुमकांय कळत आसा म्हाका तें सांगूंक नाका अशे प्रकारे जायतीं नाका जाल्लीं कामां पळय जातात तांकां वेगवेगळीं प्रमोशनां वेगवेगळीं इन्क्रिमेंटां आनी कितले बरें काम करतल्यांक कांयच ना येत पुरा कारण तें जावन आसा भाव भयणू अशेंच तें वळख जावचें बिजनस ट्रीप मागीर पिकनिका आनी कितें हे सांगतात न्ही की ते फ्रायडे फन फ्रायडे प्रमाणे सांगतात न्ही की हे पुरो वळख करून घेवचे मागीर तांचे तांकां बरें लागलें सांगता मोबायल नंबर एक्सचेंज करचे मागीर पुरो वायट कामां पुरा जावनूच आसता भाव भयणू देखून ह्या पातकातान पळापळ घेया म्हण सांगता जुजे कशें धांवलो पोंतेपरीचे बायल ताका धरून केल्या टायमार कशें धांवलो रावलो गी थंय मागणें करून रावलो गी तक्षण पुरो धांवलो पळया त्या प्रमाणे पूण दावीद राय पळया पळय ते रावलो चुकून पडलो पातकांक खंय रे पडलो पळया देखून तो एक आतां आमकांय कळीत आसा थोडे जागे बरे न्ही म्हणून आमकांय कळीत आसा वयमू आतां तुमी बिचार गेल्यार कोण आसत थंयसर ते विणगी गेल्यार तसत न्ही की या पब्बाक गेल्यार या शॉपिंग मॉलांक गेल्यार आनी खंय पिकनीक आमी सांगता आमी परिसर पळोवंक वयता आमी प्रकृती पळोवंक वयता प्रकृतीचे मुळां मनीस नात गी हे पुरो अशें पुरो अर्दे कोरे न्हेसून घेवन आसतात ते पळयतना आमी ते पळापळ घेवंक आसा भाव भयण नाजाल्यार त्या जाग्यारच आमी वेचे न्ही ते गेल्लो उपरांत मागीर सांगचें न्ही हांव चुकून पडलो ताणें वस्तू सारके नातले ते सारके नातले ताणें अशें भुलयलें मागीर सांगचें न्ही तो एक वाद आसा पळय साबार वर्स न्हू चालू आसा आज वर एक ते अंत जावना दादल्याने सांगचें कितें कोत्ताय स्त्रियांक अशें सांगचें स्त्रियांनी पयले मानसुगेची नेसण न्हेसयची तेन्ना आमी सुकून पडनात म्हूण सांगचें आनी स्त्रियांनी सांगचें तुमचे दीश तुमी सांबाळा तुमी सुकून पडनात म्हणून स्त्रियांनी सांगचें आतां कोणाचें सारकें कोणाचें सूख पूण पवित्र पुस्तक दोगांकी सत्र दिता की दिना स्त्रियांकी सत्र येता दादल्यांकी सत्र येता वयमू ते दोळे तुमकां वट्टा जाल्यार कोंकणूच उडय म्हणून सांगिना गी इत्त पर्याय तितलेच हर एक पटी स्त्रियाने म्हाका भुलयले ताणें अर्दे न्हेसून येयले ताणें तशें केलें कित्याक ताचें वळख करून घेवची आसलें कितें लागीं वचची आसलें थंय पटी आमचे ते म्हणटात न्ही की फोंड आमीच खोणटा भाव भयण आमीच तसो पडटा मागीर आमी हेरांक दुरसूंक जायना आनी एक पटी दुरसल्या उपरांत तो स्थान म्हणून आमी होगडायता आनी मात्र आमचे दुडू आमचे मान हरेक आमी होगडायता म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता पळया मण्य बोक अवसर 5 आनी वळ 8 ते 10 पर्यंत प्रोवर्ब चॅप्टर 5 वर्स 8 to 10 पर्यंत आमी आयकुया तुजी वाट तिची तावन पयस दवर तिच्या घराच्या दारा लागीं वचनाका तिची तावन म्हळ्यार ते वेबिचारा विरोध ताकीद म्हणून आसा वेबिचार तांचो पयस दवर ताच्या घरा लागीं ते वचनाका वेशी जाल्यार तूं तुजो मान हेरांक दितलोय वेशी जाल्यार तुजो मान तूं हेरांक दितय तुजी आवक एक क्रूर मनशाचे अधीन जातलें तुजे आवकी उणें जातले क्रूर मनशाचे ते अधीन जातले म्हळ्यार सैतानाचे अधीन ते जातले मुखार
परके मनीस तुजी संपत्ती बघून दोशी जातले कोणा कोणाची तुझे परके मनीस तुझी संपत्ती भोगतले तुझी आस्त होगडायतले कितले लोकांनी या स्त्रिये पडलो असो की त्यांची आस्त होगडून घेतले ना आता सभा जाणांका सापडले ते पैशाचे बरकत ना कित्याक यत्त कारणा खातीर भाव भयणू हे करतात आपले स्त्रियांची सळवळणी करतात या परक्या स्त्रियांची सळवळ करतात जाल्यार तांचेर ते दुडवाचे आशिर्वाद ना कामाचेर आशिर्वाद ना केन्ना रीण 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 आनी असले पातकान तांणी पडतात यत्त कारणा खातीर दुडू होगडयतात मान होगडयतात मुखार तुझ्या वावराचें फळ दुसऱ्या एकल्याचें घर भरतलें तुझे वावरचे फळ दुसरे ना होगडयतले भाव भयणीनो पूण हाच्या बदला तुमी आयकला न्ही की देवाच्या बिरांतीन तो जियेता जाल्यार ताच्या हाताचे वावराचे फळ ताकाच खावंक मेळटले पळय न्ही की देवाचें कितलें स्पश्ट आसा देखून वेबिचार म्हळ्यार पातकातान आमी पळापळ घेवचे म्हणून देवाचें तर आमकां सांगता ते हांवें एका विडियोंत हांवें आयकले सभा तेंपा पयले तो सांगता मनशास्त्र शिकलो मनीस तो ह्युमन सायकोलॉजी कशें घे म्हणल्यार आमकां 6 की 7 सेकंड आमकां मेळटा खंय एक डिसिजन घेवंक 6-7 सेकंडा भितर तुवें तें डिसिजन घेवचें की आनी त्या वेळार बरें डिसिजन घेता जाल्यार तूं सुरक्षीत खंय आनी त्या वेळार तूं वायटाची केली कितें म्हण तूं डिसिजन घेता जाल्यार तूं नासाक पडटा खंय म्हळ्यार सुरू तुका एक वायटाची एक घडी तुका पळोवंक मेळटनाच तूं तक्षण त्या जाग्यातून तूं पळापळ घेते जाल्यार तक्षण तूं थंय धांवता जाल्यार तुका मागीर ते पातकान तूं पडोवंक परत तुका संदर्भ मेळना पूण तूं उबें रावून घेन ओ काले कितें सारकें पळयता कोण कितें सारकें पळयता मागीर तूं रावले मागीर तूं पातकान पडटात या दावेता बरेच भाव भयणीन म्हळ्यार ते सुरूचे एक थोडे वेळ आमकां मेळटा त्याच घडी आमी ते डिसिजन घेवचें हांव पातकान पडना कोण एकलो वायट उलोवंक सुरू केलें हांव तें वायट उलयना कोणान खबऱ्यो उलोवंक सुरू केले खबऱ्यो हांव उलयना आतां उलयतना जाल्यार आमकां कळना की एकलो तिसऱ्या मनशा विशीं उलयतना जाल्यार आमकां तें कळना की तिसऱ्या मनशा विशीं उलयता आसा म्हाका ही गरज पडना आतां उलयल्यार घट्ट घटले आमी उलयतून येता म्हणून तक्षण आमी टॉपीक चेंज करीत ह्या जागो आमी बदलयत पळय आमी थोडे चिंता एक 5 मिनटां उलयता 10 मिनटां उलयता म्हणून 1.5 वरां 2 वरां आमी पातकांत उलोवन आमी आसता भाव भयणीनो जेजूतान आमी शिकूंक जायची जेजू पळया कशें पळय ते एक संदर्भ कशें सुकयतलो पळया आमी घडीत आमी आयकुया जोआंचो वांजेल अवसर 3 आनी वळी 1 तन 3 पर्यंत आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 3 चॅप्टर 1 to 3 आमी आयकुया फारिसीवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवाचो अधिकारी एक राती जेजूसाशी येवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवान धाडलेलो शिकोवणदार म्हूण आमी जाणाव आपणा सवें देव आसले करीत तूं करताय तसली असर्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना आतां उतर आयकतना कळना की हो बरें एक पुसले ते आसा मेस्त्री म्हणजे इस्त्री घालता म्हणून आतां जेजू कितें जाप दिता पळया जेजून ताका जाप दिवन जेजून ताका जाप दिली सतच हांव तुमकां सतत सांगता हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत तुवें परतें जल्माची गरज आसा कोणाकच देवाचे राज तेन्ना मात तुका पळोवंक सर्गींचे राज मेळटा तुजी उतरां म्हळ्यार जेजून ते स्विकार करूंक ना हांव देवाचो शिकवणदार देवान वेंचलेलो म्हणून ती बाडाय स्विकार करूं ना बदलाक टॉपीक कशें बदलून सोडले पळया जायते कडेन तुमकां आयकूंक मेळटा आनी कडेन ते ग्रेक ताका सोदूंक येयल्या वेळार मेस्ती तुका हेर तांचे स्वतात म्हणटना हो वैगी म्हणून धांवलो की जेजू ताका थंयसर शिकोवण सुरू केलें पळया टॉपीक बदलूंक आमकां आमचें जाता भाव तो संदर्भ बदलूंक आमकां जाता आमकां मोहन आसा मात्र ना आमकां ते पाताक करूंकूच आसा ती ओडणी आसा जाल्यार कांय करूंक जायना आतां पाटी वचून निमाणें ते आयकुया लेवीशास्त्र अवसर 18 आनी 9 कितें सांगता लेविटिकस चॅप्टर 18 वर्स 9 तुवें तुजे भयणीचें विणगेपण उगडचें न्हय जावं ती तुज्या बापायची जावं ती तुजे आवयची धूव हांगासर आमी सगळे भाव भयणी म्हणून आमी सांगता वय मो आत्मीक भाव आत्मीक भयणी ते जावन आसा पूण केदीक आसा आपल्या कोणा सांगता ती सडावळ जावन दी ती क्लोजनेस जावन दी ती फ्रेंडशीप जावन दी केदीक आमी दवरूंक घेनाजू एका शिकवण ब्रदरान सांगलें आसा फोन नंबर घेवचे मेसेजी करचे कॉल करचे कितें आमकां नाका भाव भयणीनो ह्या कारणा खातीर आमी हांगासर येवचे न्ही सड्ड ते फ्रेंडशीप दवरचे खातीर आमी थोडे 7th असल्यांक तुमी पळया कोणाली उलयतना कितले उलोवंक आसा तितले उलयतना थंड बसतात कोणा सांगे रावन गप्पे मारचे उलोवचे या चर्चा करचे या आनी कितें वाद विवाद करचे आतां पळोवंक गेल्यार अशें सांगून जायते उणें जाला पळोवंक आतां कोणाचे परा उलोवचे परा आतां सड्ड पळोवंक मेळना पूण सांगचें कितें गे म्हळ्यार त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायची आनी कितें सांगता कोरिंथीन बरयलें पयलें पत्र 7 आनी 1 तन 2 कितें सांगता आमी आयकुया 1 कोरिंथीन चॅप्टर 7 वर्स 1 and 2 सांगता आतां तुमी म्हाका बरयल्ल्या संगती विशयांत म्हजी जाप अशी मनशान स्त्री संपर्क करिनासतना आसल्यार बरें पळया मनशान स्त्री संपर्क करिनासतना आसल्यार बरें तरी पूण व्यभिचाराचो आपा इतलो आसा की व्यभिचाराचो आपा इतलो आसा की हर एक दादल्याक आपलीच म्हणली बायल आसूं आनी हर एक स्त्रीक आपलोच म्हणलो घोव आसूं एका आदल्या पटी वस्ती रितीन आमच्या ब्रदर विक्रमन सैती सांगले थोडे कामां वेळार जावंक जायचे म्हणून
थोडे कामां आसा त्यो वेळार जायची काजार जावचे 50-60 वर्सां उपरांत न्ही वेळार प्रायसना जायची. एक पुढे सांगू ना, 2 पुढे सांगू ना, 3 पुढे सांगले. हांव फाटीं बसून घेवन पळोवंक लागलो तशी कोंबडी आसा की काजार जावची कितें ह्यो परत परत सांगता गे म्हूण घेवन म्हाका परत ल्हानशी भुरगीं दिसले बा. म्हळ्यार म्हाका गोत्तो ना तांची प्राय म्हाका कळी जायना. म्हळ्यार सांगले उतर सारकी आसले वयमू. म्हळ्यार थोडे कामां वेळार जावंक कसो नाल्यार येत्त कारण भाव भयण वेबेचेर आपाय आसा म्हणल्या खातीरच. आतां हांवें पळयलें म्हज्या खातीर म्हणजे चिंती नाकात, म्हणजे काजार जाला म्हजो भाव आसा ताका कोंबडी मेळटा म्हण तशें पळयलें हांवें. पूण जाल्यार कोण ल्हानशी भुरगींच म्हाका दिसली बा. पूण ते वेबेचेर आपाय सुकेजे म्हणल्या खातीरच अशें देवाचें थंय सांगता. आतां 8 तान 11 आमी आयकूं तातूंतच लग्न जायनासलेल्यांक आनी विधवींक हांव इतलें सांगता, तांणी म्हजे वरी आतां आसा तेच स्थितींत रावचें बरें. हां पूण तांकां स्वादमन ना जाल्यार ती लग्न जावं. ओडणेच्या उज्यान जळचे प्रास तांणी लग्न जाल्लेंच चड बरें. आजकाल फॅशन जावन गेला वय मू काजारच जायना म्हणल्यार बरी. थोडे देवाच्या भुरग्यांच्या मतीन ते आसूंक की पुरो ओ सांग पावलो काजार जावना, सांग जुवो काजार जावना, देखून हांव काजार जाय सांग आंकोर रावता मगे ना थोड्यांच्या मतीन आसूंक पुरो. पूण सांग पावलो कितलो पळयत बी भरलो पळय त्या तितलेच पळयत बी आमी भरता जाल्यार तेन्ना आमकां हे स्त्रियेची कितें म्हणटात पळय ते सोदम उणें जावचें ना, ती ओडणी येवची ना, हे वेबेचेर आपय आमकां येवचें ना. त्या प्रमाणे आमी पळयत बी बरी नासतना ओ तेन्नी काजार जावना तर हाणी काजार जावना मगे ना आमी अशें आंकोर रावता जाल्यार मागीर आमकां ते वेबेचेरच्या पाताक आमच्या दारार ते आसतले भाव भयण. देखूनच सांगचें कितें गे म्हळ्यार वेबेचेर म्हणल्यार पाताक तातूंत आमी पळापळ घेवंक आसा. थंय रावन घेवन आमी ताका संदर्भ दिवचो न्ही, ताका वेळ दिवचो न्ही. ह्या तांचे सांगता आमी कितें बसोवचें न्ही, तशें तांची इश्टागत आमी करचें न्ही. देखूनच आनी त्या खातीर स्त्रियांनी ते मानसुगेची न्हेसण आमी न्हेसूंक जायची आनी दादल्यांनी सयती आपल्या दिश्टेचेर आपल्या स्वधर्माचेर नियंत्रण आमी दवरूंक जायची. आनी तेन्ना मात्र ह्या पातकांतल्यान आमी मुक्त जाता आनी देवाची पवित्र पज जावन विसू काडली पज जावन देवाच्या दायजांत भागीदारांचे भाग देव आमकां फावो करतलो. हे भाग हांगा असले सर्वांकी देव फावो करून म्हणून मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.